नमस्कार. गोवा दूरदर्शन प्रस्तुत अस्तुरी ह्या कार्यावळीत तुमकां सगळ्या पळोवप्यांक माये मोगाचो येवकार. अस्तुरी ह्या कार्यावळींतल्यान आमी तुमच्या मुखार गोंयच्या भुंयेंत जन्मल्ल्यो प्रतिभावंत अश्यो महिला, तरणाट्यो चलयो अशी वेगवेगळी व्यक्तिमत्वां हाडत असतात. तांच्यो स्ट्रगल, तांच्यो यशाच्यो काणयो तांच्याच उतरांनी आमकां अस्तुरी ह्या कार्यावळींतल्यान आयकूंक मेळटा. आज अस्तुरी ह्या कार्यावळीत अशेच एक सुंदर तरणाटी अस्तुरी आमच्या बरोबर आयल्या. हे बाय जावन आसा एक टॅलेंटेड मॉडेल, तशेंच विज्ञान शाखेचे पदवीधर. त्याच बरोबर वेगवेगळ्या नाट्य कलांनूय ताणें भाग घेतिल्लो आसा. ते एक सिने कलाकार जावन आसा, NCC कॅडेटूय जावन आसा, तशेंच समाज सेवेनूय ते रुची दवरता. समेस्त स्टुडिओच्या टिमी तर्फे तशेंच गोंयकारांतर्फे हांव तुमकां ह्या स्टुडिओन तुका स्वागत करता तुजें. तशेंच वोक स्टार 2024 ह्या पेजंट सर्तीन ह्या बायन पयलें उपविजेतेपद प्राप्त केल्लें आसा. ताज्या खातीर समेस्त गोंयच्या लोकांतर्फे हांव तुका खूब खूब शुभेच्छा दिता आनी तुजें अभिनंदन करता. तुज्या फॅशन ह्या जे तुज्या क्षेत्रांत तुजे वाटचाली बद्दल आमी उलयतलेच, ताज्या पयलीं तुज्या बद्दल थोडेशें जाणून घेवपाक आमकां आवडटलें. तुजे जन्म खंयचो, तुजें भुरगेपण कशें कितें गेलें? नमस्कार तुमकां आनी सगळ्या पळयतल्यांक. तुमी खरीच बरी वळख दिली म्हजी. तर म्हज्या बाबतीन सांगचें जालें जाल्यार सगळ्यान व्हडली म्हजी वळख म्हणटा ती हांव गोंयचें चली. आनी अभिमान दिसता की हांव ह्या गोंयान म्हजी वाड जाल्ली आसा आनी हांव गोंयच्या मातयेंतल्यान गोंयचें चली जावन आसा. सो म्हजें नांव वेदा देसाय आनी म्हजें जें भुरगेपण जें आसा तें पणजेन जाल्लें आसा. सो ल्हानपणांतल्यान म्हाका कला आनी अशें एक्टींग, सिंगींग ह्या हातून खूब रुची आशिल्ली. सो ती सारकी डेवलप जावची म्हणून म्हज्या मम्मान म्हाका बालभवनान घाल्लें. थंयसून म्हजो न्ही ऑलरावंड डेवलपमेंट असो म्हणटा तो जावन आयिल्लो आसा. कारण थंय एक्टींग, सिंगींग, डान्सींग ह्या सगळ्या हाजें म्हाका एक्सपोजर सारको बरे तरेन मेळ्ळो. तशेंच त्या भायर मागीर हांवें कथक ह्या पर्टिक्युलर डान्स फॉर्मान सारकें ट्रेनींग घेता हांव. तशेंच एक्टींग म्हणटा तशें त्या हातून म्हाका आवड आशिल्ली. सो नाटक, इवन फिल्मांनी हांवें काम केल्लें आसा. तर हय, खूब बरी इन्फॉर्मेशन तुवें दिली. तुजी सुरवात बालपणांतल्यानूच तुजे आंगांत ही कला गूण आसा आनी तुज्या मम्मान तुका सपोर्टूय बरो केलो. आतां हांवें वाचलें तुज्या हितून बायोडेटान की तूं MSc इन बॉटनी, तो एक विज्ञान शाखेचे स्टुडंट. अचानक तूं मॉडलिंग ह्या क्षेत्रांत कशें कितें तुजी वाटचाल? तर सायन्साची म्हणटा ती म्हजी अभ्यासाचो बॅकग्रावंड जावन आसा. बट कला म्हणटा ती खंयच्या कलाकाराक पळोवन येता, ती क्षेत्र पळोवन येना. सो ते म्हज्याय बरोबर घडिल्लें आसा. सो ह्या सगळ्या एक्टिविटींची म्हाका रुची पयलींसून आशिल्ली. सो ते रुची जी म्हजी आशिल्ली ती केन्ना त्या मॉडलिंग हातून डायवर्ट जाली ती म्हाकाय खरेंच कळून आयलें ना. कारण आमच्या स्कुलान पॅजंट पयलोच म्हाका अनुभव ताजो म्हज्या स्कुलान आयिल्लो आसा. सो ते करता करता मागीर हांवें फुडें जेन्ना अप्लाय केलें ते मागीर म्हजे तातून म्हजी डान्साची कला, म्हजे सगळे टॅलंट तातून ते यूज सारके तरेन जावपाक लागले. सो अशेंच सारकें ट्रेन ह्या मॉडलिंग हातून जावचें म्हणून हांवें TRA ह्या हातून पुणे वचून म्हजें ट्रेनींग सारकें करून घेतिल्लें आसा. आनी ताज्या उपरांत वोक स्टाराचें जेन्ना हे अप्लाय करपाचे फॉर्म आवट जाल्ले तेन्ना हांवें तातून अप्लाय केलें आनी वोक स्टारान अप्लाय करून आज तुमच्या मुखार हे क्रावन घालून बशिल्लें आसा. सो ती म्हजी जर्नी जी म्हजी हॉबींतल्यान सुरू जाल्ली ती आज खंय ना खंय म्हजी हॉबी म्हाका वयर व्हरत आसा. सो आय थिंक हॉबी ही मनशान दवरप खूब गरजेची. आनी सायन्स बॅकग्रावंड जावं, आर्ट्स जावं, इट इज इरिस्पेक्टीव ऑफ दॅट. कारण जेन्ना तुका ती आवड आसता ती तुजी आवड तुका फुडें व्हरता. सो खरेंच इन्स्पायरींग अशी तुजी ही गजाल आसा. आतां जेन्ना तूं वोक स्टारान तूं आयलें, हो तुजो फर्स्ट इव्हेंट न्ही. कारण हांवें जेन्ना वाचलें तेन्ना 2023 तूं मिस गोवा टॅलंट हो एक किताब तुवें मेळयिल्लो आसा. सो हो तुजो सेकंड इव्हेंट, करेक्ट? हय. सो थंयच्यान तुजो प्रवास कसो, म्हणजे तुका कशें कळ्ळें ह्या इव्हेंटा बद्दल? तर
हांवें जशें तुमकां सांगलें की स्कुलान म्हजी पयलीं तेन्ना म्हाका खबर सुद्दां नाशिल्लें की पॅजंट म्हळ्यार कितें तें. जस्ट म्हज्या सिनियर्सांक हांवें ते मिस रोजरी म्हणून असो टायटल आसतालो आमकां, त्या हातून भाग घेतना हांवें पळयल्लें. सो ती ल्हान एक ज्युनियर जेन्ना आपल्या सिनियराक पळयता ती आपशीच एक उमेद डेवलप जाता. सो तशेंच म्हाकाय जालें, हांवेंनूय थारायलें नेक्स्ट इयर हांव बसतलें. सो त्या वेळार म्हाका पयलो अनुभव म्हाज्या पॅजंटाचो आयलो आनी मागीर तो एक अभ्यासाक लागून मातसो गॅप आयलो. आनी ताज्या उपरांत जेन्ना हांवें MSc आसतना हे जे कॉलेज फेस्ट आसता तातून भाग घेतालें तेन्नाच म्हाका एक थंयसून डिरेक्ट सिलेक्शन म्हजें जाल्लें आसा. सो तेन्नाच हांव मिस गोवान पाविल्लें आसा. आनी त्या वेळार तो म्हजो फर्स्ट लायक प्रॉपर पॅजंट असो म्हणूं येता. तेन्ना म्हाका चड त्या बाबतीन ज्ञान नाशिल्लें पॅजंट एक्झॅक्टली आसता कशें. सो त्या वेळार ते जर्नीनूय म्हाका खूब शिकपाक मेळ्ळें आनी ताज्या भायरूय वचून हांव मागीर सारकें ट्रेनींग जशें हांवें तुमकां सांगलें तें घेतलें. सो त्या वेळार म्हज्या थ्रू टॅलंटाचेर म्हाका तो टायटल मिस गोवा टॅलंटेडाचो मेळिल्लो आसा. सो तुका डबल शुभेच्छा तेज्या खातीर. आतां जेन्ना तूं पॅजंट करताले मिस वोक स्टार ओके किंवा वोक स्टार इव्हेंट जेन्ना तूं करताले तातूंतल्यान तुवें म्हटलां की तुमी 5 जाणां सिलेक्ट करून BMW हो एक जो नामाजलेलो जो ब्रँड आसा ताजेय तुवें एक फोटोशूट केल्लो आसा. सो तो तुजो अनुभव कसो आशिल्लो? तो आय थिंक सगळ्यान स्पेशल म्हजो अनुभव जावन आसा. कारण हे जर्नीन आमी खूब म्हयने पयलीं ती सुरवात जाल्ली आनी तातूंत आमकां ट्रेनींग जातालें आमचें म्हण ते मेकअपा बाबतीन जावं कशें उलोवपाचें, स्वताक कशें प्रेजेंट करपाचें, मागीर आमच्या पॉस्चराचेर, वॉकाचेर, सगळ्या हाजेर ओवरऑल डेवलपमेंट सारको आमचो जातालो. सो त्या जर्नीन जेन्ना आमी सारके ऑन फिल्ड म्हणटा तशी आयली त्या वेळार आमकां सांगलें की BMW हाजो एक शूट आसतलो आनी टॉप जी कॅन्डिडेट्स आसा हे ह्या रावंडांतल्यान आमी आतां जे तुमकां स्क्रुटनायज सारके केल्ले आसा तातूंतल्यान आमी टॉप 5 काडटलीं. सो ती सगळ्यांच्या मदीं एक ती उमळशीक आशिल्ली की कोण येतले फुडें. सो जेन्ना गोवा हें नांव प्रोनावंस जालें तेन्ना म्हाका इतली उमेद जाली. आनी ताज्या उपरांत जेन्ना जेन्ना आमकां थंय आफयताले त्या शूटा खातीर तेन्ना म्हज्या नांवा परस थंय गोवा म्हणून जेन्ना म्हाका उलो मारताले तेन्ना खरेंच उमेद दिसताली. सो ही जर्नी स्पेशल चड जावन आसा कारण थंय कॉल आवट म्हजें वेदा म्हणून न्हय तर गोवा म्हणून जातालें. आनी इतल्या सगळ्या कॅन्डिडेट्सां मदीं इतली चॅलेंजींग एनवायरमेंटा मदीं म्हजें सिलेक्शन जावन म्हाका ती संदी मेळ्ळी. तो एनवायरमेंट एक्सपिरियन्स करपाचें म्हाका लायक लाभ मेळ्ळे ते हांव सदांच म्हजे लायफ लाँग म्हाका एक मेमरी बरी म्हणून याद उरतली. सो त्या खातीर ते खूब स्पेशल आशिल्लें. खरीच खूब अभिमानाची गजाल आसा आमच्या पूर्ण गोंया खातीर कारण आमच्या माणकुले गोंयाचें नांव आज तुवें फॅशन ह्या इंडस्ट्रीन वयर काडिल्लें आसा. आतां जेन्ना तुजें नांव लास्ट हेतून आयलें किंवा मिस गोवा तुका नांव सिलेक्शन जालें तेन्ना तुजो कितें आशिल्लो म्हळ्यार तेन्नाचो अनुभव? तुका स्ट्रेस आशिल्लो काय तुका कॉन्फिडंट आशिल्लो की आपूण ही सर्त जिखतलें? कॉन्फिडन्स आशिल्लो की म्हाका फुडें जिखपाक जाय आनी फुडें तो क्रावन स्वताक घालून पळोवपाची ती एक बिलीव म्हणटा तो आशिल्लोच म्हजो. बट जेन्ना तूं त्या कॉम्पिटिटीव एनवायरमेंटान आसता खुबशे इमोशन्स तुज्यान ते येत रावता की कितें जातलें फुडें. सो हांवूय लायक एनी अदर कंटेस्टंट म्हाकाय तेच फिलींग आशिल्लें. बट स्वताक हांव सदांच एक रिमांयडर आसतालो की कितेंय जावं आनी हो म्हजो बिलीव सदांसून जावनूच आसा की हांव स्वताचो कॉम्पिटिशन हेरा बरोबर कॉम्पीट करपूच. बट हें लक्षांत दवरप की सगळ्यान चड जर कॉम्पिटिशन कोणा बरोबर करपाक जाय ते स्वता बरोबर यू शूड बी बेटर दॅन वॉट यू वर येस्टरडे. सो तेच लक्षांत दवरून हांव स्वताचेर काम करीत त्या दिसांनी फुडें सरत रावलें. आनी जेन्ना पळय त्या स्टेजीर आशिल्ले आनी गोवा म्हणून मिस वोक स्टार इंडिया फर्स्ट रनर्स अप वेदा देसाय म्हणून अनावन्स जालें तेन्ना हांव सुद्दां लायक त्या एनवायरमेंटान कळना जालें कितें जालें तें. सो त्या विडियोनी सुद्दां तुमकां दिसून येतलें की हांव एकदम शॉक आशिल्लें. व्हेरी नायस. जेन्ना तुजो आतां बायोडेटा वाचतालें तितून तुवें बरयलां की तूं समाज सेवेनूय तुजी खूब रुची दवरता. सो तुजे समाज सेवे बद्दल ओड कशी कितें तुका निर्माण जाल्ली? सो समाज सेवा आय थिंक ती स्पेशली अशी येवना जेन्ना आमी मनीस खंयचोय मातशी बुद्ध येवपाक लागता आमी आमची सरभोंवतणी कडेन नदर पडटा आनी दिसून येता की जशी तुका तुजें लायफ आसा सगळ्यांक तशें मेळटा अशें ना आनी ती करुणाचो भाव जो आसता तो आपशीच जनरेट जाता. सो ल्हानपणांतल्यान जेन्ना
अशें खंय अशें चलतना भोंवतना जेन्ना दुसऱ्यांची परिस्थिती दिसताली ती करुणा भाव म्हज्यान डेवलप जाली आनी तांच्या खातीर कितें करचें अशें म्हाका ल्हानपणानसून दिसतालें. एक ल्हानशीच गजाल म्हणशी जाल्यार कितें अशी चॉकलेटचो रॅपरूच खालो ते हांव सदांच म्हज्या पर्सीन घालून घरा हाडटालें. केन्ना अशें भायर उडोवपाची म्हाका ती संवयूच नाशिल्ली. सो सोशल वर्क म्हणटा तो फक्त दुसऱ्यांक हेल्प करपूच न्ही, स्वताकूय ह्या एनवायरमेंटाक सेव करून स्वताक तूं सेव केल्ल्या भशेन तो हेल्प जाता. सो ह्या सोशल वर्काचें जेन्ना नांव आयिल्लेंच आसा, स्वताच्या परीनूय हांव करताच सोशल वर्क. बट हांगासर दोन म्हजी जी फेदर इन माय हेड म्हणूं शकता ते म्हळ्यार दोन ग्रूप जे आसा तांच्या खातीर म्हाका आनीक फुडें वचपाक बरे तरेन सोशल सर्वीस म्हजी जावन येता. तो म्हळ्यार पयलो उजवाड द रेज ऑफ होप हो एक NGO आसा जातून हांव ट्रेजरर आसा. हाच्या हेल्पांतल्यान आमी सगळ्या लोकां मेरेन जो उजवाड हें नांव जें आसा, जे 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 अंधकार आसा पळय आमी आमच्या परी उजवाड तांच्या मनान घालपाचो प्रयत्न करता. तशेंच दुसरो म्हजो जो ग्रूप आसा युवा पणजी, ताच्या हेल्पांतल्यान आमी सगळे कसले इशू आसूं ताजेर आमी फोकस करता. आनी हें नांव युवा म्हळ्यारूच आमकां कळून येता की इट्स फोकसींग ऑन द रायट जनरेशन. सो यूथ जो आसता ती एनर्जी आमी बरे तरेन आमचे सोशल सर्विसा खातीर डायवर्ट करपाचो प्रयत्न आसता. आनी हे दोनूय जे ग्रूप आसा, दर उजवाड म्हण या युवा म्हण, हांचे जे मेन आमचे हें आसा, सेंड्रा पेरेरा मॅम आसा उजवाडाची, या रघुवीर सर आसा युवाचो, आय थिंक हांचे दोगांयचे जे विजन आशिल्ले ते आतां आमचे विजन आसा. आनी समवे वी आर एबल टू रेजनेट विथ दे आयडियोलॉजी आनी त्या खातीर आमकां ते स्वता करूशें दिसता समाजा खातीर आनी तांच्या बरोबर आमचो मेळ बरो बसता. खूब बरें काम तुमचें चालू आसा समाजा खातीर. हांव इनफॅक्ट तुमकां ह्याच क्वेश्चनाचेर येवपाचें आशिल्लें की एक नागरीक म्हणून तुजें समाजा कडेन कितें कॉन्ट्रिब्युशन आसा. सो यू हॅव अ व्हेरी गूड कॉन्ट्रिब्युशन समाजा तर्फे. तुवें तुज्या हितून अशें बरयल्लें आसा की तुवें एक शॉर्ट फिल्म्स हितूनय तुवें एक्टींग केल्ली आसा. तशें तुवें डेब्यू रोल केल्लो आसा म्युजिकल एल्बम आय लव चारू. तशेंच एक मराठी मुवीनूय तुवें एक्टींग केल्या. सो हे तुज्या एक्टिंगेचे बद्दल थोडें आमकां सांगात. हय, सो जशें हांवें म्हळें की ल्हानपणानसून ही म्हाका आवड आशिल्ली. सो एक्टींग हाजें न्ही जेन्ना जेन्ना टीव्हीचेर या खंय मुवी थिएटरान बसता तेन्ना ती एक्ट्रेसाक पळोवन ती स्वतानूय एक ती कला ती आपशीच डेवलप म्हजी इन्स्पायर जातालें हांवूय. आनी ती सारकी खंय सारको ताजो चॅनलायज जावचो म्हणून हांवेनूय ऑडिशन जेन्ना म्हजें हें लव यू चारूचें जाल्लें तेन्ना एन्युअल डेनसून म्हाका सेलिब्रिटी गेस्ट म्हणून आयिल्ले ते, थंयसून म्हजें सिलेक्शन जाल्लें. सो त्या आल्बमान म्हाका तसो चान्स पडलो. सो अशी ऑडिशन्स मागीर शॉर्ट फिल्माचे तशेंच म्हजें सिलेक्शन जाल्लें. सो ह्या क्षेत्रान आवड आशिल्ल्या कारणान हांव थंय पावलें अशें म्हणूं येता. सो तेंच हांवें म्हळां, आवड आसता थंय तूं पावताच तें. सो तुजो स्ट्रॉंग वील पॉवर जो आसा, आतां ओदोच्यान हांव तुजे कडेन उलयतां पण तुज्या भितरली जी पॉझिटीव एनर्जी आसा ती खूबच अशी म्हळ्यार उफारून भायर सरता. आनी दीस इज अ व्हेरी गूड प्लॅटफॉर्म फॉर ऑल द यंगस्टर्स. तुमची जी भुरगीं आसा, तरणाटी जी ह्या क्षेत्रांत येवंक सोदतात ती मुद्दाम जावन वेदा देसाई कडल्यान इन्स्पायर जायात आनी ताजे भशेनच तुमी फुडें सरात. सर बाय तुमकां फुडें हांव विचारूंक सोदतां की सद्याक तुमचें कितें चालू आसा? एज्युकेशन चालू आसा काय तुजें एट द प्रेझेंट? सो म्हजी MSc बॉटनी कंप्लीट जाल्ली आसा आनी हांवें सद्या ह्या क्षेत्रांत म्हाका फुडें कशें व्हरप ताजेर हांवें लायक स्वताक एक्सप्लोर करता ह्या मॉडलिंगाच्या क्षेत्रांत हांव. तसोच म्हजो अभ्यासाचोय म्हाका तितलोच सपोर्ट आसा. सो हय, ह्यातून हांव स्वताक एक्सप्लोर तालमेळ बरो बसोवन हाडटा. एक्चुअली हांव तुका तें विचारपाचें आशिल्लें की जेन्ना आतां तूं एक नृत्यांगनाय आसा, तूं कथकूय करता, तूं बॉल रूम तोय डान्स करता, लॅटीन डान्स स्टायलूय तूं करता, तेन्नाच तूं एक्टिंगेन आसा, तूं मॉडलिंगान आसा, तूं शिकताय बी. अशी केन्ना अशें एक इन्सिडंट जाला जेन्ना तुका मॉडेलिंगाचो एक इव्हेंट आयिल्लो आसा, एक्टिंगेचो इव्हेंट आयिल्लो आसा आनी तेन्ना डान्साची ऑपॉर्च्युनिटी आयला आनी तुजी द्विधा मनस्थिती जाल्या. सो तेन्ना तूं कशें ह्या ऑपॉर्च्युनिटीच्या टायमार कितें प्रायोरिटायज करता? हय, अशें खूब फावटी जाल्लें आसा म्हज्या बरोबर जंय म्हाका चूज अशें करपाचे प्रसंग आयिल्लो आसा आनी म्हाका न्ही न्हय म्हणून अभ्यास सोडूं शकता हांव, न्हय म्हणून म्हजी कला. कारण कला म्हाका उमेद दिता आनी अभ्यास म्हजे लायक ते लायफाचे एक मेन इम्पॉर्टंट आसा.
तर अश्यो खुबश्यो परिस्थिती आयिल्ल्यो आसा जेन्ना म्हाका हो कठोर पॉयंट लायक एक चूज करचें पडटा, तेन्ना मागीर हांव ते प्रायोरिटी बेसिसार वता की त्या वेळार खंय म्हजी चड गरज आसा आनी अकॉर्डिंगली हांव मागीर ते पर्टिक्युलर फिल्डान लायक ते ऑप्शन चूज करता आनी ताका म्हजो टायम आनी एनर्जी घालता. सो खूब तरणाट्या पिरायेन तुवें प्रायोरिटायझेशन शिकिल्लें आसा, म्हणजे कोणाक पयलें महत्व दिवप, व्हेरी इम्पॉर्टंट गजाल. तशें अशें म्हणटात की जे एक सक्सेसफूल लेडी म्हण किंवा एक सक्सेसफूल पर्सनॅलिटी व्यक्तिमत्व जें आसता ताजो सदांच एक गोल आसता लायफान, आनी तो गोल अटेन करपा खातीर विदावट डिस्ट्रॅक्शन तो मनीस फुडें सरता. सो असो तुजो लायफांतलो कितें गोल जो तूं फुडें तुज्या दोळ्या मुखार आसा आनी थंय तुका पावपाचें आसा? हय, म्हजे खुबशे अशे लायक एकूच गोल असो जेन्ना आसता न्ही तेन्ना तूं ताका इल्ले इल्ले तूं त्या वाटेर कशें फुडें पावतलें तेन्ना तूं ब्रेक डावन करता. सो प्रत्येक फावटी तो मिनी मिनी गोल एन्ड्स अप टू दॅट बीग गोल. सो अशे बारीक बारीक गोल्स म्हजे हांव अचीव करीत वता आनी तो फुडें मागीर व्हडलो गोल आसाच म्हजो जो अचीव करपाक जाय. ऑल द बेस्ट तुका तुज्या गोला खातीरूय बी. तुजो आतां यंग्स जे आतां तरणाटी चलया ह्या फॅशन लायनीन येवंक सोदतात गोंयची, मे बी तांकां वाट मेळना आसत किंवा तांकां खबर आसना की अश्यो संदी हांगा उपलब्ध आसा, तेंच्या खातीर तूं कितें मार्गदर्शन कितें सांगूं शकतलें किंवा एक संदेश दिवंक ताका शकतलें? तर हय, ह्या फिल्डान जर कोणाकूय इंट्रस्ट आसा ताणें पयलीं सद्या ते स्वतान एक विश्वास दवरपाक जाय की आपल्याक ते हातून फुडें वचपाक जाय. कित्याक जेन्ना तूं स्वतान तो विश्वास दाखयता तेन्नाच तूं फुडें वचूं शकता. कारण स्वप्न पळयलेंच म्हणून जायना, ते जेन्ना तूं स्वतान विश्वास दाखयता तेन्नाच तें स्वप्न तूं फुडें व्हरूं शकता. आनी तें व्हरता व्हरता तुवें रेजिलियंट खूब जावचें पडटा की कितेंय जरी आयलें आपूण तें सोडचें ना. सो ह्या मॉडलिंग हातून जावं या खंयच्याय क्षेत्रांत जावं तुका तितलेंच हार्डवर्क करचेंच पडटा आनी आपशीत तें एका दिसान अशें मेळना, तो खूब वेळ घालचो पडटा तुजो खंयचेंय क्षेत्र जावं तें मागीर. आनी मागीर एक ना एक दीस तुका तो तुजो मेळटाच. सो जर कोणूय ह्या हातून फुडें वचपाक सोदता तुमी फुडें सरत रावा, एक ना एक दीस तुमी क्लिक जातलीत आनी जेन्ना तुमी क्लिक जाता तेन्ना मात आनीक तुमी हार्डवर्क करपाक लागा, कारण तेन्ना यू बिकम द फेस ऑफ द ऑडियन्स आनी तुमकां एक आयडल जाता तुमी दुसऱ्यां खातीर. सो तो जो तुमचो जर्नीचो भाग आशिल्लो हार्डवर्क करपाचो तो कायम दवरात, मेळ्ळें म्हणून सोडूं नाकात. कन्सिस्टन्सी खूब इम्पॉर्टंट आसा ह्या प्रत्येक फिल्डान. बरोबर. तर आज तुज्या बरोबर आमी हांगा भासाभास केली, खूब बरें दिसलें. तुका आनी कितें आमच्या प्रेक्षकांक सांगपाक आवडटलें? तुमी जशें म्हाका म्हळें की NCC, सो त्या बाबतींत म्हाका सांगूशें दिसता हांगासर ही माची मेळिल्ली आसा. ही कलाचो क्षेत्र एक जालोच. NCC म्हज्या लायफांतलो खूब एक इम्पॉर्टंट एक्सपिरियन्स जावन आसा, कारण त्या फिल्डान जेन्ना गेलें हांव तेन्ना डिसिप्लीन आनी तुजी शिस्त कितली इम्पॉर्टंट आसा ती त्या फिल्डान कळून आयलें म्हाका. आनी ते आर्मीचें लायफ कशें आसता चड न्हय बट एक मातसो फ्लेवर तरी ताजो म्हाका टेस्ट तरी कळ्ळो जेन्ना त्या फिल्डान गेलें. आनी खूब अभिमान फील जाता की त्या जर्नीन फक्त हांव स्वताक फुडेंच वचूं ना बट नॅशनल प्लॅटफॉर्माचेरूय म्हाका गोवा रिप्रेझेंट करपाची संदी मेळ्ळी. आनी जेन्ना हांव त्या EBSB टायप 3 हे NCCच्या कॅम्पाक पावलें हांगासून सिलेक्ट जावन, मागीर म्हाका कळून आयलें की आय वॉज द फर्स्ट गोवन कॅडेट टू गो फॉर दीस पर्टिक्युलर कॅम्प. आनी नॉट जस्ट दॅट, म्हजी उमेद डबल जाली जेन्ना म्हाका थंय कळून आयलें की आय वॉज द ओन्ली गोवन ओवर देर. सो हे NCC म्हणटा पळय, जसो मनशाक खंयचोय देव आसता, आमी देव कसो दिसता तो खबर ना, तसोच हांवें सदांच NCCक देव मानिल्लो आशिल्लो त्या वेळार आनी सदांच आसतलो. सो ती उर्बा, ती डिसिप्लीन आनी ते घटाय म्हाका NCCन दिली अशी म्हणूं येता. आनी त्या कारणाक लागून हांव त्या प्लॅटफॉर्माचेर त्या वेळार गेलें, ते गोंय रिप्रेझेंट करपाची संदी मेळ्ळी. आनी ल्हान आसतना जे वेदा टीव्हीचेर पळयताले की अशी ड्रील जाता आनी स्वप्न ते एक ताज्या बरोबर जे आयिल्ले ते थंय ताका साक्षात अशें लायक स्वताक एक्सपिरियन्स करपाक मेळ्ळें तें स्वप्न. आनी म्हाकाच न्हय, म्हज्या बरोबर म्हज्या मम्मा डॅडीकूय आय थिंक स्वताक हांव खूब फॉर्च्युनेट मानता, कारण तेन्ना आमचे ड्रॉज चालू आशिल्ले आनी त्या ड्रॉन म्हजें नांव पीक जालें आनी म्हणून म्हज्या मम्मा डॅडीक थंय येवपाची संद मेळ्ळी. सो दॅट वॉज अ व्हेरी स्पेशल मेमरी ऑफ माय लायफ की म्हज्या बरोबर म्हज्या मम्मा डॅडीनूय
ते लाईफ पळयलें म्हाका त्यातून. व्हेरी नाईस. सो लायक अ ड्रीम कम ट्रू Yes. जशें तुज्या लायफान घडलें. आतां जशें तुवें सांगलें की तुवें वेगळ्या वेगळ्या क्षेत्रांत जितून जितून तूं पारंगत आसा प्रत्येक क्षेत्रांत तुवें आमच्या गोंयचें नांव वयर काडिल्लें आसा आनी हांव आज तूं आमच्या स्टुडियोन आयलें तेज्या खातीर तुका खरेंच देव बरें करूं म्हणटा आनी तुजें आतां जें यश आतां तुवें संपादन केलां हाजे फुडें तूं अश्यो यशाच्यो शिखर गाठत रावू अशें तुका सगळ्या स्टुडियोच्या गोवा दूरदर्शन स्टुडियो तर्फे गोंयकारां तर्फे हांव शुभेच्छा दितां. देव बरें करूं. तर इश्टांनो, अस्तुरी ह्या कार्यावळीत तुमी आज मेळ्ळे वेदा देसाय ह्या तरणाट्या प्रतिभावंत आमच्या गोंयच्या चलयेक. अशेच खुबश्यो प्रतिभावान महिला आमी तुमच्या मुखार हाडत रावतले अस्तुरी ह्या कार्यावळींतल्यान. तो पर्यंत तुमचो मोग आमच्या बरोबर असोच दवरचो. देव बरें करूं.